पणजे महापालिकेन कामगारांच्यो सगळ्यो मागण्यो मान्य केल्ल्यान ब्रेस्तारा सांजवेळा सीसीपी कामगार युनियनान बेमुजत संप फाटीं घेतलो। 5 जूनाक कामावेल्यान काडून उडयल्ल्या 5 कामगारांक परत कामार घेवचें म्हूण महापालिकेन मान्य केल्ल्यान संप फाटीं घेतला अशें महापौर सुरेंद्र फुर्ताद आनी सीसीपी कामगार युनियनाचो फुडारी अजित सिंह राणेन जाहीर केलें। आमी हे कन्क्लुजन पावले की हे 5 जाणांक आमी घेता, जेन्ना तेमकां पळय काडल्या त्या दिसांसून तुमची सॅलरी पे आसा ती आमची कावन्सिल मिटिंगेक आमी हाडून डिसायड करतले 50% दिवंक जाय कितके पर्संट दिवंक जाय ते। आनी तुमचे पळय युनियनाची कितें फीज आसा ते तुमचे ह्या युनियनाक वयतले। संपार आशिल्ल्या पालिका कामगारांनी बिरेस्तारा सकाळी महापालिका कार्यालया मुखार धरणे आनी निदर्शनां केली। सध्या सुटयेर आशिल्ले पालिका आयुक्त संजीत रॉड्रिगीसा आड कामगारांनी घोशणा दिल्यो। हातान कट्टी घेवन भीक घाला अश्यो घोशणाय कामगारांनी दिल्यो। मागण्यो मानून घेतिल्ल्यान संप फाटीं घेवन रोखडेच काम चालू केलें। दोन्ही डिमांड पास जाल्ला ह्या कंडिशनाचेर आमी हे जे आजचे जे आंदोलन आसा बेमुदत आंदोलन आसलो, स्ट्रायक जो आसलो तो बेमुदत स्ट्रायक जो आसा आमी आयच्यान ह्या क्षणा पासून जो आसा आमी तो कंडिशनली फाटसून घेता, कित्याक पयशे मेळपाचे आसा थोडे आनी जे आमचे जे डिसिजन आसा ते परफेक्ट इफेक्ट जावपाक जाय। त्यो थोड्योश्यो गोश्टी जाल्यो की हे डिसिजन आमकां मेळ्ळे आसा। हो स्ट्रायक आसा तो हांव फाटीं घेता। प्रुडंटा खातीर चेतन गांवस। इंडियन सुपर लिगाचे ब्रेस्तारा मुंबय मोठ्या दबाज्यान लॉन्चिंग जालें। ISLाचो लोगो आनी वेबसायट लॉन्च जाली। अखिल भारतीय फुटबॉल महासंघाचो अध्यक्ष प्रफुल्ल पटेल, ISLाची संस्थापक अध्यक्ष नीता अंबानी आनी टीमीचे मालक लॉन्चिंग दबाज्याक आशिल्ले। भुरग्यांक खेळ आनी शिक्षण म्हत्वाचें, तशेंच भारताक फुटबॉलिंग राष्ट्र करपाचो हेत धरून रिलायन्स फाउंडेशनान ISL घडोवन हाडला। गोंयचो खेळ अटॅकिंग आसतलो अशें FC गोवाचो प्रतिनिधी वरुण धवन उलयलो। I firmly believe that all children need sports and education for their holistic development. And that's why at the Hero Indian Super League, we have paid huge emphasis on grassroots development. Mukesh and I were at an international conference when the World Cup was being played in Brazil. And everyone at the conference was supporting the national team and cheering for them. Mukesh and me really felt sad. We had no national team to support or to cheer. And therefore, ISL is an audacious dream to make India a footballing nation, to create a dream of creating our own Indian football heroes, a dream of seeing India playing the World Cup. I don't think so there's a single person over here who will have anything negative to say about Goa. Who doesn't like Goa? I mean, you're a fool if you don't like Goa. I love Goa. Goa is going to play a brand of football which is going to be exciting, attacking. It's going to live up to the fun and Zanzi type of lifestyle that you see in Goa, and yet it's going to be very aggressive and competitive. So watch out for Goa this year, people. इतल्याने खबराचेर हांगाच सोंपता। पळयत रावत प्रुडंट। नमस्कार। तुम्ही पळयतात प्रुडंट। यू आर वॉचिंग प्रुडंट।